बाजार डे आमी गेली कितलीशींच वर्सां जालो साजरो करता. हातूंत भुरग्यांक देवाण घेवाण म्हणजे खरेदी विक्रेतीचो अनुभव मेळटा. सो आमी हो वर्सान वर्स हांगासर ऑर्गनायज करता. तितून आमकां अध्यक्ष मनोज नायक गांवकर हे खूब सपोर्ट करता. तशेंच बाकीचे पेरंट्स आमचे टिचर्स सगळे जाण मेळून सगळ्यांचो हातभार लावून हो बाजार डे आमी यशस्वी करता. हो कितले दीस म्हणजे कितले वेळ तुमचो बाजार चलता आनी बाजार सकाळी 8:30 आमी स्टार्ट केल्लो आज 8:30 ते 12 सुद्दां चलतलो. तशेंच खूब लोकांचो हांगासर बरो असो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. हो भुरगे जे मटेरियल्स हाडटा ते खंयच्यान हाडटा आनी कशें कितें मॅनेज करता? भुरग्यांनी जे चडसो बाजार जो विक्री खातीर हाडला तो चडसो गांवचोच सगळो वेपार तेंचो आसा. वांयगी आसा, गांवठी पोपायो आसा, धान्य आसा, अळसाणे जे आमचे गांवठी आतां कमी जाल्ले आसा ते भुरग्यांनी हाडल्या विकपाक. नारळ आसा, अशे विविध आयटम्स आसा. बाजाराक आमकां पेरंट्स खूब सपोर्ट करता. पेरंट्साचे खरेंच मनांतून धन्यवाद करता. आमकां हे सगळें आमची एरिया जी आमची कुळागरी आसा आनी कुळागरान जे पिकता तितलें हाडून थंय विकता. आनी जे पेरंट्सांक जे घरा कडेन तयार करता जे लाडू तयार करता बेसन लाडू मागीर खांड तशें आमचे मोदक गांवठी आमची आतां गांवठी मोदक अशें तयार करता नेवरी करता तयार ती हाडून हांगासर विकप. जे शेतान पिकता आमचे अळसाणे मागीर भाजी आमची सगळे तरेची भाजी हीच विकता सगळी. हेजे हांगासर आमकां ते पेरंट्साचें उत्पन्न करता पळय ते भुरग्यांक हाडून हांगासर विकून तेंचे देणे कितें हांगा पळय ते तांकां कळटा. आनी खरेंच आतां ह्या लायफान सर्विसूच इम्पॉर्टंट आसा. धंदो कसो करपाचो हे हेज्यात आसून भुरग्यांक तांकां ज्ञान मेळटा. हे खरेंच हांव बाईचे सगळे बाईचे आमची हेड बाई रजिस्ट्री कार्ड आसा तेजे खरेंच धन्यवाद करता आनी सगळी तेंची टीम तेंचे धन्यवाद करता की भुरग्यांक आमच्या सगळे हेजे पासून तेंची शिकवण मेळटा आनी फुडें ते मोठे जातले तेन्ना धंद्याची तांकां बरी सारकी तांकां प्रतिसाद मेळटलो आनी ते बरे फुडें मोठे जातले आनी आमचे गांवाचे हेजें नांव वयर काडपाचें ते साथ करतले आनी ते सर्विसेक वचपाचें कांय करचेलें ना. आतां जे पळय तांचे हें करता विकतात न्ही ताजो तो फंड तुमी कसो कितें युटिलायज करता? फंड्स आतां विकत हे करता पळय अर्दे पेरंट्स करता शाळेक दान करता. अर्दे पेरंट्स आसा ते तेंच्या भुरग्यां कडेन दवरता. कोण कितें तेंचे गरजो कितें आसा पळय ते मेळटा पळय ते हाडटा. शिक्षणाक कितें लागता ताका ते यूज करता. अशे उपक्रम हे प्रायमरी स्कुलांनी करून खूब बरें करता. कारण भुरग्यांनी आतां अशें जालां की तांचे कडेन वेव्हारीक ज्ञान नासता. पयलीं आमच्या तेंपार कितें आसतालें म्हणजे भुरग्याचेर विश्वासान कोणी 10 रुपया दितालो आनी त्या दुकानार वचून हांव तें हाड. ताजे तशें केले उपरांत तांकां कितें कळटालें की तांकां वेव्हार ज्ञान प्राप्त जाता. आतां कितें करता आमी कितें करता आमी भुरग्यांक सगळें रेडीमेड दिता. ताका लागून बाकीचे सुद्दां सामाजीक फुकट अशें म्हाका तरी दिसता. अच्छा अच्छा काय काय घातलं ग? नाचणीचे पापड वाट लागतं हाताने आज कॉपी बसून जालें सोंपलें सगळें तुजें नांव कितें? आतां तुमी कितें हाडलां बाजाराक आज? आणि कितले आता विकले तुवें? सारकें सारकें सारकें. ओके तुवें कितें कितें हाडलां आज? आणि ह्या आमटाणीचे पयशे कितले?